पयलीं उलयचे हांव मनोहर नायक एज कावन्सिलर. हांव लक्ष दवरीत आसलोलो हे बिल्डिंगेचेर की बाबा ही बिल्डींग केन्ना जातली आनी धंदो लोकांक कसो बरो जाता काय म्हणून. बारीक पळोवपाक गेले जाल्यार ही बिल्डींग जाता भायल्यान पळोवपाक गेले जाल्यार बिल्डींग बेस्ट बरी दिसता. आतां पेडणी बाबान सांगले त्या प्रमाणे एक्चुअली कितेंय करतलो जाल्यार एक्सपोजर आसता तो भायर वडच्यान आसता, दुकानां विकतनाचे भायर दवरपाचें आसता जेणे करून गिरायकाय एट्रॅक्ट जावपाचें आनी गिरायक येवपाक जाय म्हणून. पूण हें पळोवपाक गेल्यार गोडबंगाल दिसता म्हाका. आतां भायर वडच्यान पॅक केलें आनी भितर वडच्यान दुकान दिलें. हेजें कारण कितें म्हणटा आजुनूय कळना. आनी पयलीं म्हाका एक सांगून दिसता की पयलीं इतले आमदार जावन गेले, इतले मिनिस्टर जावन गेले, एक कितें तरी डेव्हलपमेंट जातालो जाल्यार लोकल बॉडी म्युन्सिपालिटी म्हण पंचायती म्हण जावं लोकांक बाजारकारांक म्हण विश्वासाक घेवन कितेंय प्लॅनिंग केलें जाल्यार आमी अशें करतात आनी अशें कशें करप म्हणून ठरतालें. पूण हांगसर पळोवपाक गेले जाल्यार हांगसर आवय बापूय कोण ना काय दिसता. म्हणजे जो मायट इज रायट आपल्याक दिसता तें आपणें करपाचें आनी तेजे नंतर लोकांक बॉम्ब मारपाचें. आज म्हाका दिसता की आमी हें लक्ष घालूंक ना म्हणून हें अशें जावपाक पावलें काय कितें. आमी तर हेज्या पयलीं तूं लक्ष घातलें बाबा ही बिल्डींग कशी जाता हेजो प्लॅन कितें. आनी म्हाका एक जाप दिसता बाजारकार जे सफर जातात जे दुकानकार आसात ते दुकानकार हें पळोवन कशें वगीर रावले. तेणी बाबा हो डिमांड तेणी हांव मांडटा तो तेणी कित्याक मांडलें ना. बाबा दुकानां आमगे भायलवडच्यान आहलेलीं आमकां भायलवडच्यान दुकान दी भितरवडच्यान न्ही. दुकान केन्ना जाता एक वेळार अशें आसता की आपल्या वस्त गरज आसना पूण वयता वयता ती पळयली की ती घेण दिसता. असली गिरायकां हें हांगसर मेळूंक शकना. ताका स्पेशल म्हाका तांदूळ जाय, म्हाका पेन जाय, म्हाका बूक जायो जाल्यारच हांवें तितून भितर सरपाचें. जाल्यार एट्रॅक्ट जे रस्त्या वयले गिरायक म्हणटा आमी ताका वयता वयता दिश्ट पडटा आनी कितें तरी बरें म्हणून घेता तें गिरायक हे बिल्डिंगान हे बाजारकारांक मेळूंक शकना. हितूंच्यान ते वंचीत उरले कडेन आसा. म्हाका एक अजाप दिसता बाजारकारांचें आमगेले दुकानकारांचें. तुमी आतां इतलें तेंप जालें जाल्यार 1 वर्स जालें म्हणटा 2 वर्स जालें म्हणटा आनी आतां हार्डली कितले म्हयने जाले म्हाका ते 7 म्हयने जाले. 7 म्हयन्याचे तेणें एक आमगेल्या आमदारान आमगे मिनिस्टरान तेज्या उतर दिल्लें की बाबा आपण 1 म्हयन्या भितर हेच्या ऑक्युपन्सी दितो म्हणून. पण आजून पर्यंत 7 म्हयने पर्यंत ती ऑक्युपन्सी कित्याक मेळना हें म्हाका दिसता. आमी विचारचे परत जे सफर जातात बाजारांत दुकानकार तेणी वचून आमदाराक विचारप बाबा हें प्रकरण कितें आनी आजुनूय कित्याक मेळना. हांव रिक्वेस्ट करता आमदाराक आमच्या निलेश बाबाक की आज फाल्यां परत आमगे चवथ लागीं पावल्या आनी लोक आतां हे पयशा ते पयशा आपल्याले बिराड घेवन खंय तरी पोट भरपाक हातपांय दवडायतात. एक्चुअली पोट भरिनात हातपांय दवडायतात. तांकां एटलिस्ट चवथी कडेन तरी चवथी पयलीं तरी हेजी ऑक्युपन्सी दिवची जेणे करून तेंगे चवथ तरी बरी वचोनी. हांव म्हणना की बाबा चवथी दुकान घातलें ते बरोबर तांकां भरपूर गिरायक येता म्हणून तें दुकान ते बसपाकय पयलीं सुद्दां टायम वयतलो. मुखार त्याच प्रमाणे आनी एक रिक्वेस्ट म्हाका आतां आमदारा कडेन की जे जी दुकानकारां दुकान दिल्यात आनी ते जी उरल्यात दुकानां चडशे म्हाका दिसता वर दुकानां शॉपां उरल्यात ते जाता तितले बेगीन ऑप्शन करचें जेणे करून जे आमी बेकार भुरगीं भोंवतात आमी सर्विसना आनी हें ना म्हणटात जेणे करून तांकां जर दिसलें जायत कितें धंदो करपाक म्हणून ते हांगसर ते इनवॉल्व जावपाक शकतले. सो देट अनएम्प्लॉयमेंट जे कितें आसा तेजे एक मातसो थोडोसो हातभार लागतलो जेणे करून ते आपल्या हांगसर कितें तरी धंदो करून पोट भरपाक शकतले. दुसरी गजाल आतां तुमी आतां एक इश्यू आहा की सिग्नलाचो. ऑफकोर्स हांव सदां म्हणटा की अपडेट जावपाक जाय प्रत्येक कडेन हें सुदारपाक जायो त्या शिवाय जायना. पयलीं आहलें तें आमी पोर्तुगीज टायमा वयलें येयलें आमी गोंय स्वतंत्र जालें गोंय स्वतंत्र जावन ते आमी डेव्हलपमेंटाचे येयले तेन्ना पयलीं रस्ते आतां रस्ते पयलीं बिल्डिंगी आतां बिल्डिंग्यो खंय जाल्यार डेव्हलपमेंट जावंकूच जायो. हांव हें मताचो की डेव्हलपमेंटा खातीर खंय तरी तडजोड करची पडटा पूण तडजोड करता आसतना कितें पर्यंत खंयचे कितें पर्यंत म्हणजे लोकांनी बेर करपाचें. आज आमी पळयतात की सिग्नलार कॅमेरा बसयले कडेन हांव तेज्या पयलीं कॅमेरा एक्चुली पळोवपाक गेल्यार खरी गरज कॅमेऱ्याची आसा काय हें आमकां पार्किंग ना आमकां बस स्टँड ना आमकां रस्ते फोडले कडेन आतां 3 वर्सां जालीं रस्ते फोडले कडेन ताका तूं दामूर पडना. म्हाका हेजे अर्थ कळना की बाबा लोकांनी आख्ख्या गोंयभर भोंवलो जाल्यार लोकांक कितें फुडलेलें कितें मोडलेलें तें सारकें करून पावसा पयलीं आपल्यालो लोकांक वेवस्था करून दिली रस्त्यांची जावं गटारांची. हांगसर पळोवपाक गेल्यार 3 वर्सां जालीं आमी भोगतात की डेव्हलपमेंट जावपा खातीर आमी तें भोगूं जाय म्हणून आमकां आमदारांनी सांगतात की तुमी बेर करपा डेव्हलपमेंट जाता हें सगळें बेर करपाक जाय खरी खबर पूण कितले पर्यंत कितले लिमिटा पर्यंत
3 वर्सां म्हाका दिसना ती 3 वर्सां रस्ते फोडून दवरून आमकां डेव्हलपमेंटाक वांटो करची पडटा म्हणून आतां हांवें आयकलां की सिवरेज जाली लायटी कनेक्शनां जालीं आतां तिसरी वस्त आनी एक येता खंय गॅसा कनेक्शन येता खंय सो म्हाका दिसता आनी एक 4-5 वर्सां पर्यंत मरे गॅसा कनेक्शनाची पायपलायन अंडरग्रावंड ते जावपा ना आनी तो पर्यंत कुडचडकारान हें अशेंच सफर जावपाचें म्हाका समजना कितें म्हणटा कॅमेऱ्याचें उलयतना कॅमेरा डेव्हलप जावपा जाय हांव हय म्हणटा डेव्हलप जाता पण खंय ज्या जाग्यार सफर जाता त्या जाग्यार जावपा जाय न्हू आमी सफर जाता त्यो वस्तू कुशीक उरल्या पार्किंग कुशी उरला बस स्टँड कुशी उरला रस्तो कुशी उरला आनी हे नवी नवी वस्तू दाखयता आमकां बाबा अशें दिसता की आमी आबादी आमी तांदळा गोट्या बसून आमी पातीशेर नात आमी सा सुशेगाद जगतात आनी आमकां डेव्हलपमेंटा वाटेर व्हरतात आमकां डेव्हलपमेंटा वाटेर व्हरनात आमी सद्या पोट भरपा परिस्थिती ना आनी तेजें पोट भरनासतना आमकां हेजे मुखार अशें दिसता की आमकां नवी नवी वस्तू दाखयतात आनी बाबा आमकां पोटू भरपा जागा ना हांगसर आमी पोट आमी कशें बरो बरो दिसाचो विचार करतात आनी तुमी आमकां तेज्या वयर कितें करपाचें म्हण तें दाखयतात तेजो फायदो आमकां कांय ना कुडचडकारांक कितें फायदो जायचा आसा तेजेर म्हाका दिसता आमदारान विचार करचो आनी कुडचडकारांक बराबर घेवन कुडचडचें डेव्हलप करचें चड देव बरें करूं